वनिता खंय गो येवचें ना तूं आज? ना गो आयच्यान हांव कामाक ना. कितें गो कितें जालें? तशें कांय जावंक ना गो, पण हांवें काम सोडलें आतां. मागीर आतां कितें? आतां मुगो हांव बिझनेस सुरू करपाक सोदता. बिझनस इतलो इजी दिसता तुका बिझनस? हय गो, म्हाका खबर आसा बिझनेस इतको इजी ना, पण आतां इजी जाला तो आमच्या खातीर. तें आनी कशें? अगो म्हाज्या भावान म्हाका हेल्प केल्या आनी हांव आतां सुपर शॉपी ओपन करपाचें चिंतता. भावान? तुमी तिका भयणी न्ही? ह्यो भाव आनी खंयच्यान आयलो? गोविंद गावडे म्हजो भाव म्हजो आमदार. ताणेंच म्हाका मुखेलमंत्री स्वयंरोजगार येवजणे खातीर मदत केली. तेका लागूनच म्हज्या सारक्या खूब जाणी आपले स्वप्न पुराय करूंक शकता. तो आसा म्हणूनच आयज पिरियडच्या अस्तुऱ्या स्वाभिमानान जगता. गोविंद गावडे म्हजो भाव म्हजो आमदार.